Goa News. Social activist Cecil Rodriguez and local farmer Nathan D'Souza are set to lodge a unique and pressing complaint about the recurring destruction of crops in Talegaon fields caused by stray cattle. The issue has become a concern for farmers in the area, affecting livelihoods and the sustainability of agricultural practices. काल पयर एक कंप्लेंट केलोलो की इतलो लॉस जाला आनी गोरवां रातची येता. कितें जाता, आमी गोरवांक धरूंक वचत जाल्यार आमी रातचे ते राखता, ती शेतां राखोंक बसता. गोरवांक धरूंक वचत जाल्यार मागीर लोक येवन म्हणटा की आमची गोरवां धरली आनी मागीर ती कंप्लेंट करता आमची. तर आमी कोणें कंप्लेंट दिल्ली आनी पुलिशेक सांगलेलें की तुमी येवन ही गोरवां धरा, तुमी येवन व्हिडिओ घेया, तुमी येवन पळया. 2 दीस जाले पुलिशेक आमी सांगता. तालिगांव हितून चौकीन सांगल्यार ते म्हणटा मेन स्टेशनान कंप्लेंट घाल. मेन स्टेशनान आमी काल कंप्लेंट घाली. पुलिशेक सांगलें काल यो म्हणून रातचे पळया. रातची पुलीस येयना, 112 तेंचो चलना. तर आमी आयज कितें केलें, आमीच ते ह्या एकल्या गोरवाक धरले, ह्या म्हशीक आमी एप्रिहेंड केली आनी हिंगा हाडले आनी आमी कंप्लेंटीन बरयलां की दीस बफलो इज एविडन्स. ह्या म्हशीचें तुमी शेण घेवपाचें, फॉरेन्सीक लॅबान धाडपाचें आनी तुमकां कळटलें हेणें कितें कितें हाडलां आनी कितें कितें आमची शेतांतलें कितें कितें हाडलां आनी कितें कितें पिड्यार केलां. हें आमी कंप्लेंटीन बरयलां. हे कंप्लेंटची कॉपी आमी तुमकां दिता. कित्याक पुलिसेक ती गोरवां मेळोवची नाहली, पुलिसेक कितें मेळोवची नाहली आनी आमी वयता थिंगा. आतां काल तुमी पळयल्यार एकलो मनीस पुलीस कस्टडींतल्यान पावोन गेलो. आमी जॉब स्कॅमान आमी म्हणटाले की लोकांक धरल्या ते एविडन्स काडा, सरकार आमकां इचारता एविडन्स. तर आमी कितें पळयलां की आमचो पळय लॉ एंड ऑर्डर मिनिस्टर आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत, ताका कांयच जायना, कांय करूंक जायना आनी कांय सोजमना तो. तर आमी इनिशिएटीव घेवन एविडन्स आमी हाडला. ह्या आतां गोरवाचें शेण तुमी धाडा फॉरेन्सीक लॅबान, चॅक करा आनी एविडन्स तुमीच हें करा, पब्लीक प्रॉसिक्युटराक दिया. आनी जे आमी घेता तेन्ना आमी सांगता की स्ट्रे कॅटल इज वन ऑफ द बिगस्ट मेनेस in Talegaon, especially for our farmers, and also one is the road accidents which happen. But farmers face a very difficult situation. Now this is a young farmer. We are saying that we need to promote farming. But if young farmers like him who put up produce have a loss of 50,000 rupees, who's going to have that replaced? On top of that, 10 years now has passed that Panchayat, Talegaon Panchayat has been given a land at the garbage area on top by the Comunidad. 10 years does it take to have a pound done for the stray animals? Farmers are suffering, people are suffering, everyone is suffering in Talegaon. And not only Talegaon, we don't even know from where it's coming, whether it's coming from CCP side, whether it's coming from Santa Cruz side, from where the cattle is coming. And now you can see this cattle, it has a tag. It is tagged, means it is somebody's cattle over here. आणि आमी ते ते लोक सोडटा आनी तांकां पडोंकूच ना. जे कोण यंग शेतकार आहा आनी ते जाणटे ते रोवता थिंगा, एंड देर आर सम पीपल हू आर व्हेरी पुअर इन फॅमिली, हू आर दिस इज देयर लायव्हलीहूड. आनी जेन्ना गोरवां येता सारके नश्ट करता, दे आर फार्मिंग is actually it's a bad thing at the end of it for these young farmers and for the people who are farming. So kindly requesting Panchayat, Talegaon Panchayat, n number of times आम्ही सांगला की बाबा हे पंचायत पासून ग्राम सभा आम्ही सांगलेले की do this pound. They show on the budget की आम्ही कोत्ता 10 वर्सां लागता एक compound. As Nathan said, तुम्ही करिना जाल्यार नो आमकां hand over. We will do it for Talegaon. We are ready to do it. This young boy who's a farmer who's studying, he's in the 3rd year. He is ready. आमदाराकडे होतो ना त्यांना तुमचा आमदार आमची आमदार हा ती ग्रामसभा नेता. You have to even to take an appointment with her is difficult. She is not available. And everyone runs to the husband. Why we need to run to the husband? He's not our MLA. If you're an MLA and he's got n number of times to her and even informed when his fields were taken earlier, did she come down on ground and support these young farmers? So this is our situation. To me, MLAs, you all are elected representatives, but you are not representatives of the farmer. You all are thinking of your benefit. You all are converting lands and making into skyscraper buildings, but you are not supporting young farmers like him and every other farmer that is there in Talegaon. Today, not only his farm, farmerache shet, nast zala. And behind Panchayat, which one is from Ideal School, St. Michael's School it is called now. 3-4 fields have got damaged over there. And then those, all these animals come in the night because the daytime activity ha, kontori ha, so आम्ही शू करता तेंका. पूण रातचे तेन्ना येता, young farmers like him, 50,000 rupees is a joke. He's a studying boy.
and he's investing his money. So where he's going to get the return? One is that investment. Then after when you sell the produce, you get money. That also loss is there. One is investment and one is loss. आमच्या इथं पहिल्या वर्सा गेल्या वर्सा खूप गोरवां येयलेली आनी जायत्या लोकांक लॉसूय जाला खूप पूण लोक कांय करूंक पावना. सो हांव एक शेतकार जावन हांवें इनिशिएटीव केल्लो तर गोरवांक दवरपाक रेड हँडेड. आतां आमी कितले फावटी लोकां कडेन वयता कोणाची गोरवां आहा बांदलेली. स्ट्रे कॅटल इज अ डिफरंट थिंग. स्ट्रे कॅटल सेपरेट इशू. पोसलेली गोरवां आहा ती लोक सोडटा वयर रावता टच घेवन पळयता कितें खाता आनी कितले खाता ती. लोकां कडेन फिडाक पयशे ना कितें काय समजना म्हाका ते. लोक शेतान सोडटा गोरवां आनी वयर रावन पळयता टच घेवन रातचे कितें खाता आनी कितें खाता ती. आनी मागीर आमी रेड हँडेड बी कोठ काल ताका दवरला आमी. मुद्दाम सोडटा शेत. हय मुद्दम लोक सोडटा आनी वयर रावन पळयता. कोण ते आता ते कोण लोकांचे नांव ही आतां आयकल्या कोणाची सांताक्रूज जाता म्हणून कळटा. फ्रॉम सांताक्रूज इज कमिंग टू तालिगांव ऑलवेले. आता हांगा कोण पळयता तुमी? सेकंडली स्ट्रे कॅटल आसता ती पंचायत शूड टेक केअर ऑफ इट. फ्रॉम 5 years that taking care of it. तुमकडे जायना न्हू म्हाकोडे या. I take care of it. People can't do no. They give me the funds. Give me the fund. Give me a place. You allotted a place on the top of that. Where it is? Where the garbage plant is. Garbage plant. If you all can't do something about that, give it to me. हांव तांकां पळयता. हांव तांकां केअर घेता. तुमकडे funds या. तुमकडे सगळे या. I will take care of it. No. If you can't take care of it, I will take the care of getting it. ते कोही हाडपाचे ते कोही धरपाचे हांव हेडे घेता. आमकडे मनीस आहा धरपाक तांकां. NGO सरकारान हे केल्या तांकां कॉल मारीत जाल्यार ते येवन व्हरता गोरवां. I tried yesterday. कोण फोन काडना सर. कोण कोणाक फोन केल्लो काडना. तुमी कॉल खंयचे NGO? खबर ना नांव तेंचें म्हाका. पण नंबर जाल्लो वॉट्सॅपार म्हाका कॉल केला. एकल्याच्या शेतान वयता ना ना सगळे दुसरे कोण येयले शेतकारी थोडे येतले आतां आमचे थोडे येतले. कितले लॉस आसा? आतां मल्चिंग शीट घाल्लेलो पळय कंटिन्यू आख्या सिजनाचो लॉस पळोवंक जाल्यार म्हाजो ऑलमोस्ट 50,000 बी लॉस आहा म्हाजो. कालचो स्वता आतां मल्चिंग शीट आनी म्हाजी ड्रीप पायपां घालता. तालिगांव शेतान म्हाजी आयडियला फुडलें शेत आहा. ड्रीप पायप घालता आनी मल्चिंग शीट घालता. येवन पळोवपा जाय तुमकां. सो ड्रीप पायपा तेणी पांव धरून ड्रीप पायप फोडला ते. सो ते रिप्लेस करपाक जायना म्हाका. ते पुत्तून आख्खे काडून रिपेर करपाक जायना. रिप्लेस करचें पडटलें म्हाका पुत्तून काडून जाय. हांव 45 years शेत रोयता आनी जें हांव म्हाज्या दोळ्यांनी कितें पळयता चड दूख लागता सांगपाक. एकलो देखून बांदून घेयना गोरवां कोणाची पळयली वचोन तर आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता जाल्यार ते सायडीन ते सांगता आमची गोरवां न्हू ही दुसऱ्यांची गोरवां आसतली म्हणटा. आमकां कोणाची गोरवां म्हणटा आनी ही गोरवां येता तालिगांवच्या बॉर्डराक पडटा. हाफ पडटा सांताक्रूज आनी हाफ पडटा तालिगांव. ती बॉर्डर आमची. जाल्यार हिचो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? ही जेन्ना गोरवां देंवता तेन्ना तांकां सगळ्यांक आमकां हें करूंक जायना. जेन्ना ते फोटी मारता आमकां तेंची गोरवां न्हू म्हणून आमी करून दिलां. हें दवरलां पळय तें आमी दवरलां बरेंच आमचें डॅमेज जालां. वर्सांची डॅमेज जाता आनी हितून एक तुमकां सगळ्यांक दाखोवन दिता तेज्या कानांची भाव ह्या गोरवाच्या. आनी आमचो चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आहा प्रायम मिनिस्टर टू सेव द फिल्ड्स कल्टिवेट द फिल्ड्स. तो दोतोर आमचो फ्रेंड आनी तेका एक गोरवां आहा. तेणें सांगलां एक तर गोरी चीप आहलेले रस्त्याचेर मेवत तेका 100% सबसिडी तेजी कॅन्सील. कित्याक ही गोरवां फवत आसूंक जाय तेंच्या गोट्यान. ही रस्त्यार भोंवपाची न्हू तेंच्या गोट्यान आसूंक जाय. कित्याक ती सबसिडी घेता आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरान क्लियरली सांगलेलें आहा. देखून हेजे रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑथॉरिटीक हेजी इन्क्वायरी करची. तेन्ना एनिमल हजबंड्री इज होली रिस्पॉन्सिबल